लोक हांगा खूब रावतात येवपाक हॉटेलाक. तुमचे हो प्रवास केन्ना साकून चालू जाला? सगळ्यांक नमस्कार. आमचे हॉटेलाक आतां जवळ 26 वर्सां सुमार जाली चलयतात. आमचे बाबाची तो पयली बिजनेस, आई बी तांकां सपोर्ट करताली आनी आमी सगळे घरा कडच्यान करून हाडटाले. आमची पाव भाजी कितें आसा ती म्हणल्यार हितून आई बाबाचो तेंचो मोलाचो वांटो आसा. तेंचे फाटल्यान आतां हांव मातशें सांबाळटा. आतां तुमगेलें स्पेशल कितें आसा? तुमी कितें करतात? पदार्थ कितें करतात? आमचे स्पेशल म्हणल्यार चण्याची उसळ करता आमी. उसळ मातशी लोकांक बरी आवडटा. उसळीक बरो प्रतिसाद आसा. भाजी कसली तरेची उरतात? एक उसळ जाली, मागीर आनी कितें? मागीर हेजी चवळ्याची भाजी करता आमी. सुकी बटाट्याची आसता, चवळी बटाट मिक्स. आनी दिसा दिसा चेंज करता. एक दीस मसुरेची करता आनी केन्ना बुधवार आयतार अंडा मसाला बी करतात आनी मुगाची भाजी. अशी दिसा दिसा चेंज आसता. आतां हे दोनी तुमी भाजी हें करतात, कोण सांबाळटात? एकटो तूं सांबाळटा काय आनी? म्हाजी मिसेस म्हाका बरो हातभार लायता. आमी दोगांय मेळून जाय करता. म्हणटरी हो प्रवास 26 वर्सां जाला. तुमी पयलीं साकून तुमीच पळयतात काय हें करतालो? ना पयलीं बाबा आसतालो. बाबा फाटल्यान आतां हांव सांबाळटा. हांव पळयता. लोकांले कसो हें आसा? कोण चडशे लोक येता? तुमचे अशे स्पेशल लोक आसात येवपी? स्पेशल म्हणल्यार आमचे कुडचडे वाठारा वयले स्पेशल आमची घरची घरगुती म्हणून येतात. आनी आमचो पोलीस स्टाफ आसा तो बी स्पेशली येता. आमची उसळ भाजी बी ताका बरी आवडटा सगळ्यांक. भाऊ, तुमी हे सुलभा हॉटेलाक येता खूब वर्सां जालीं. ह्या हॉटेलाक कंटिन्यू येता. कशें पयलीं आशिल्लें आनी आतां कशें आसा? पयलीं तेजो बाबा खंय आसलो तेन्ना सादे पद्दतीन आशिल्लें. सादें म्हणजे लिंबू सोडा. हांगा बस स्टँड लागीं आसल्या कारणान सगळे लोक खूब येताले हांगा लिंबू सोडा पिवपाक. तेजे नंतर ही बिल्डींग पळय जेन्ना बांदली तेन्ना हें हॉटेल स्टार्ट केलें. हें हॉटेल स्टार्ट करून हांगा हें बरें आसा. लोकांचो प्रतिसाद ह्या हॉटेलाक खूब बरो आसा. कारण कितें तेंगेलें पळय जें मटेरियल आसलें खावपाचें तें सगळें एकदम बेस्ट आसा. क्वॉन्टिटी एकदम बरी आसली. तुमी कित्याक लागून खास येता हांगा ह्या हॉटेलाक? खास म्हणजे कित्याक हांव येतां भाजी खावपाक. कसली भाजी? भाजी स्पेशल म्हणजे मसूरची भाजी बरी जाता सारकी. मसूर भाजी आनी त्या सालाद बी बरें जाता. सालाद बी बरें जाता तेन्ना आमी एक म्हणजे घरगुती कशें हें आसा न्ही ते पद्दतीन आमी ह्या हॉटेलान येता. आतां फाटलीं 20-25 वर्सां तुमी येता ह्या हॉटेलाक?